फाटले खेपे ग्रामसभेक एलिगेशन्स केले की हांव खंय तरी डेव्हलपमेंट आडायता आनी नांव घेवन एलिगेशन्स केले झेडपीन आनी तितूक तेणी सांग म्हाका पंचायतीन येवन पळय आमचे कडेन सगळें आसा आनी म्हाका बुधवाराक आपयलो ओपनली सरपंचान बुधवाराक येवंक सांगलें. हांवें कितें केलें एक दीस लेट केलो आनी हांव ब्रेस्ताराक गेलो जाल्यार म्हाका सरपंचान सांगलें आमचे कडेन टॅक्निकल एप्रुवल अजून येवना आमी फक्त चलन भरलां. आतां म्हाजो प्रश्न इतलोच टॅक्निकल एप्रुवल इन फोर्स नासतना वेदर वी कॅन कंटिन्यू कंस्ट्रक्शन फाल्यां जर कितें इन्सिडंट जालो तेजी लायबिलिटी कोणाक. बरें हांव फट उलयतां हांव इतलेंच म्हणटा की तुमी टॅक्निकल जे गोश्टी आसा त्यो क्लियर करा आनी मागीर तुमी फुडली प्रोसेस करा. हांव डेव्हलपमेंटा अगेन्स्ट ना तो आनी दुसरें जे सगळें उलयलो नंतर तेणें मागीर ग्रामसभा सोंपचे पयलीं चूक मागली. आतां झडपीन चूक मागली. आतां पण तुमचेर पंचायत बॉडीन कोणीच उलोवना तुमचे बद्दल. म्हाज्या अगेन्स्ट पंचायत पण झडपी उलयलो एलिगेशन कांयच केलें ना पंचायत बॉडी. फक्त झडपीन एक एलिगेशन केलें नांव घेवन केलें म्हणटकर कशें जाता. आतां जेन्ना तूं नांव घेवन एक खंय तरी एलिगेशन्स करता तेन्ना तूं आपूण कोणाचेर करता कितें करता तेजें बॅकग्रावंड कितें. म्हाजें म्हणणें इतलें हांव पयलींच्यान सांगता म्हाका डॉक्युमेंट दाखया डॉक्युमेंट दाखयले हांव कित्याक उलयतां डेव्हलपमेंट म्हाकाय जालें जाय पूण डेव्हलपमेंट कॉम्प्रोमायजींग टर्म्साचेर नाका म्हाका. कॉम्प्रोमायजींग टर्म्स केन्ना आसता जेन्ना खंय एक डेव्हलपमेंट जाता थंय त्रुटी दवरून डेव्हलपमेंट करता. ते त्रुटी कित्याक दवरपा जाय. सो गेले 15 दीस भितर झडपीन 2 वेळा चूक मागपाचो प्रकार घडलो आनी तुमी एक एडवोकेट आशिल्ले कारणान तुमी कितें ह्या संबंदीत कंप्लेन कशें आसा इनिशियली म्हाका जेन्ना तेणें हें म्हटलें तेन्ना म्हाज्या मनाक विचार आयलो की आमी बार एसोसिएशनाक एक कंप्लेन करून की बाबा हे अधोगतांचेर अशें एलिगेशन करता अशें करचें म्हणून. पूण तेजे बरोबर तेणें ग्रामसभा सोंपतनाच तेणें मायक घेवन आपणान चूक मागली. तेन्ना हांवें खंय तरी विचार केलो बेश्टी प्रकरणां वाडून फायदो काय ना. आनी म्हाजें मत इतलेंच की तुमी कामां बरीं करा. जनप्रतिनिधी म्हणटकर जे खंयचोय जनप्रतिनिधी जावं कोणीय जावं तो तेणें एक मनीस निवडून दिले नंतर तेजो एक स्टेज वेगळी जाता. सो झडपी जावन 2 म्हयने अजून उलटचेच आसा. सो हो झडपी मोहनगांवकर आसा तो परत चर्चेन येत आसा. सो म्हाका तुमकां दिसना की BJPचे जे कोण वयले हे आसा पळय तेंच्यांनी दखल घेवपा जाय अशी. फाटले बायटाक हांवें म्हटलेलेंच की पयलीं BJPचो एक प्रोटोकॉल आसतालो ते पयलीं मार्केट म्हणजे फिल्ड स्टडी करताले आनी मागीर फुडें प्रोसेस करताले. सो हांव तेजेरच ठाम आसा. कितें आसा पळय कोणाकय कितें दितना हांव पर्टिक्युलर मनशाक टार्गेट करना पूण कितें आसता बाबा आपूण 4-5 विचार करूनच फुडें करपा जाय. पळय आतां आमच्या कायद्या भाशेन एक हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणटात. हॅबिच्युअल ऑफेंडर म्हणजे कोण जो रेग्युलरली एकच मिस्टेक परत करता ती जावची न्ही. ती जावप म्हणजे हांगा लोकांचेर तेजो वेगळो मेसेज वता. डेव्हलपमेंट सगळ्यांकूच जाय पूण डेव्हलपमेंट करतना लोक केन्ना बाकीचे लोक दुखना हेंय पळोवपा जाय. सगळोच कॉन्सेप्ट सोसायटीचो विचार करूनच फुडें डेव्हलपमेंट करपा जाय.